बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्याच्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणांनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वाटो घेवचे खातीर आमची पातकां आयकून घेवया. दूख धरून आमच्या पातकांचे बक्षणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची ताकलूक करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावून. आमेन. सुमया ताकलूक कर, सुमया ताकलूक कर. क्रिस्ता ताकलूक कर, क्रिस्ता ताकलूक कर. सुमया ताकलूक कर. सुमया ताकलूक कर. प्रार्थना. आमच्या कडचो मागणे दिनवास देवा मुखार आमी हाडुया. आनी पिडेंत कश्टावतल्या बाबा भयणां खातीर आमची मागणी चालू दवरुया. देवा आमच्या बापा तुजी मांडावळ कधीच चुकोना. नोश्टें तें सगळें आमच्या तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी कालत्या काळजान मागता आमच्या सुम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनान. आमेन. बागयोन पेद्रूचे दुसरे चिटीवेले वाचोन. प्रितीच्यानू मोळो आगटें जावन नाच जातोले आनी सृश्टीचे धातू लासून काडटोले. तो देवाचो दीस बेगी पावूं म्हूण आशून राव. आनी सगळे भाशेन सोंपतले म्हणटच तुमचें जिवीत पातकावीन आनी भक्तीवन जावंक जाय. आनी नव्या मळबाची आनी नवी प्रितुमेची वाट पळयता. कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या तुवें प्रमाणीकपण वचतलें. देखून भोव प्रितीच्या बाबा भयणांनो तांकां तितले उमेदीन निश्कळपणान आनी गुन्यांवाविणी जिवंक वावरात. ताका रावतना तुमी ताका शांतीन मेळच्यात. आमच्या सर्वेस्पराचें मागमेपण तुमचे सरवणे खातीर म्हूण समजा. देखून तुमी भोव मोगाच्या बाबा भयणीनो तुमकां हांवें शिटकायल्यान म्हणटच चोत्राय धरात. नाजाल्यार नोश्ट्या मनशाची वांकडी वाट धरून तुमी तुमचें तीरपण सांडून बेशात. उफराटी आमच्या सुमया आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी ओळख तुमचे सगळें वाडून दी. ताका महिमा आतां आनी सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाचें उतर हे देवाचें बरोबकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सारला. ह्या देवाच्या उतराक आमचो मोगाचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूच आमचो आसरो म्हणया. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूच आमचो आसरो. पोरवत रचून येवचे आदी प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदी सासनाक थावन सासनाक पर्यांत तूं देव. सोबा
सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूच आमचो आसरो. मनशाच्या पुताक वानू चतरायत चोलाक परतून या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पावल सरून वेता अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. आमचो बाप, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. कितली म्हूण वर्सां आमी भासतल्या 70 आनी बळबळायकी आसल्यार 80 आनी चड करून ती दुखी बोल्लोली बो पोकळ सोट करून सोडटात आनी आमी नाच जाता. बाप, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां धादोस शिकोव. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हास शिकोव. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांको दी. बाप, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. वर्तो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडोन तुमच्या आपोण्याचो कितलो उंच बरवसो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोय आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका शुया. फारिजेवांतल्या आनी हेरोदीच्या पक्षवादांतल्या कांय जाणांक जेजूक उतराक सांपडावन ताचे शीं धाडलें. ताणें लागीं सरून अशें म्हळें, गुरुजी, तूं सत्यवंत आनी तुका कोणाचीच बिडा ना म्हूण आमी जाणो. कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पडनाय आनी देवाची वाट खरेपणी शिकयताय. तर शेजाराक पोट्टी फारीक करूं येता की ना? आमी ती फारीक करची की ना? तांची नाड विद्या ओळखून ताणें ताका म्हळें, तुमी कित्याक म्हाका हो फास हाडूंक सोदतात? 1 देनार म्हाका हाडून दियात, पळोवया. आनी ताणें हाडून दिलो. आनी ताणें म्हळें, हें रुपणें आनी बरोवप कोणाचें? ताणें म्हळें, शेजाराचें. परती पाडून जेजून ताका सांगलें, तशें जाल्यार शेजाराचें तें शेजाराक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. हें आयकून देव अजाप जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाडी तुका क्रिस्ता. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, हें रुपणें कोणाचें? मीस पिडयता तो कोण? थंय म्हटलें हें रुपणें फादर आल्बानाचें. हें रुपणें कितें शिकयता काय, कितें सांगता काय? कांय जाणां घोडे हें म्हजें रुपणें पळोवन घोडे खुशालकाय दिसता. थोडे म्हणटात, फादर बरें दिसलें तुका मिसाक भेटयता तें पळोवन. थोडे घोडे हें रुपणें घोडे पळोवन खुशालकाय हाडटा, बरेंपण हाडटा. घोडे केन्नाय घोडे खंयचेय वाटेन घोडे बरी बूतपणाक दिल्ली पळयलो म्हणटच घोडे ह्या फादरान आपणाक आदार केलो अशें घोडे दिसत. थोडे घोडे हें रुपणें घोडे एक गोठाय घोडे दिता. घोडे खंयसर वाटेन घोडे एक इल्लेसो भरवंसो मेळटा, एक आदार कसो. देखून हें रुपणें पळोवन घोडे थोड्यांक घोडे बरें दिसता. पूण घोडे कांय जाणांक घोडे हें रुपणें पळोवन घोडे राग येता घोडे जायत. घोडे खंयसर घोडे तापयला म्हणून घोडे जाय, खंयसर घोडे कितें सांगलेलें घोडे तोंडार वांकडें दिसलें म्हणून घोडे जायत. घोडे जायत खंयसर कितें आदार करूंक येतालो, आदार करूंक नाशिल्ले घोडे जायत. म्हाकाच्या बाबा भयणानो, हें रुपणें वेगवेगळ्या मनशांक वेगवेगळ्या अनुभवांतल्यान वेगवेगळें कितें तरी उत्पन्न करता आयकलां. पूण ह्या सगळ्या भितर आमी एक विसरूंक जायना, म्हजो अनुभव कसलोय जावं, म्हजो अनुभव कोणाच्या रुपण्या फाटल्यान घोडे बरो जायत वा वायट जायत, पूण दर एक मनशाच्या रुपण्यान देवाचें रुपणें आसा. ह्या संवसारांत जियेतलो दर एकलो मनीस तातूंत देवाचो हात आसा. देवान ताका रचला
आनी हें हांव तुमच्याच खातीर म्हणना, पूण हें जरी तर हांवें पासून जरी तर 2 दिसाक जरी तर ओळखून घेतलें की म्हज्या रुपण्या फाटल्यान एक देव आसा, की म्हज्या कुडी फाटल्यान एक देवाचो हात आसा, हे म्हज्या दोळ्या जिबे हाता फाटल्यान देवान म्हाका रचला, देवाचें सैम आसा, ताच्या आकारान हांव म्हाका रचलेलो आसा, हें जरी तर आमी ओळखून घेतलें जाल्यार आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक शकता. जे भाशेन पेद्रू आपले पयले चिठींत आमकां सांगता, दुसरे खेरीत भाशेन म्हणटा, तुमी पातका विणे उत्तम शांतीन जिवचे खातीर वावरात, दुन्यावा विणे. हें जातलें केन्ना, जेन्ना हें म्हजें सगळें आसा तें देवाचें रुपणें, देवाचो स्वास हांव ओळखून घेता तेन्ना. देखून फुडें म्हाका राग येता, मनशाचें सैम तें थोडे फावटी अस्कोताय ती, पण तातूंत जरी तर हांवें ओळखून घेतलें की देव म्हजें सगळें आसा, फुडें म्हजो राग इल्लो निवळ येता. फुडें म्हाका दुसऱ्यांची खबरो करपाची संवय आसा फुडें जायत, पूण जरी तर ते वेळार हांव ओळखून घेता की हें सारकें ना, म्हाका देवाचें सैम आसा, फुडें जिबेन म्हजो देव आसा, फुडें हांव तेन्ना दुसऱ्याचें वायट करूंक पावचो ना. फुडें म्हाका चोरपाचो हात येता, भ्रश्टाचार करपाचो हात येता, फुडें दुसऱ्यांक नागोवपाची फुडें ताळणी येता, वायट करपाचें फुडें येता, हे सृश्टी फुडें अपमान करपाचें, फुडें दुसऱ्याक खाला उडोवपाचें, कितें म्हज्या जिवितांत असल्यो येवजणो येयत, फुडें अस्कोतायेन फुडें तूं येतात. पूण जेन्ना हांव नियाळटान पळयता हें सारकें ना, म्हाका देवान रचला, म्हज्या सगळें देवाचें सैम आसा, जाल्यार हें सगळें वायट पयस जाता. खंयच्याय लोगनीक जिवितांत वयर सकयल ना म्हणून आसा, खंयचें लोगनीक जिवीत परफेक्ट म्हणून आसा. घोव बायलां जियेत आसतना कुटुंबांत वयर सकयल जाताच, एकामेकाचो आमकां राग येताच, केन्ना केन्ना आमची उतरां एकामेकाक आमकां दुखयताच, केन्ना केन्ना आमकां अपमान भोगचे पडटात, केन्ना केन्ना कडेन म्हजें आसा तें उणेंपण म्हाका भोगचें पडटा, म्हजो वॅल्यू कडेन दुसऱ्या कडेन थोडें समजना भोगसोने दिवचें पडटा, सोंसणेकाय घेवची पडटा, ल्हान जावचें पडटा. असल्या वेळार आमी जरी तर ओळखून घेतलें की आमी गेलां तें देवाचें, आमी देवा मुखार भास दिल्या, आमी पवित्र, आमी हुस्कोताय आसा खरी, पण देवांत आमी आसा हें ओळखून घेत जाल्यार आज कितलें आमचें लग्न साल्वार जावपाचें, आज कितलें आमचें कुटुंब कडेन अदीक मजबूत जावपाचें, आज कितलें आमचें घोराबे देखीवन जावपाचें, आनी कितल्या जाणांचें आमचें जिवीत आज देवाक मानता तसलें जावपाचें. मोगाच्या बाबा भयणानो, हेंच देव फुडें आज आमकां ओळखूंक आपयता की आमचें सगळें देवाचें रुपणें आसा, आमचें सगळें पवित्र स्नानाच्या दिसाक देवान शाप मारलेलो आसा, आमचेर ताचो शिक्को पडलेलो आसा. हें ओळखून घेवन देवाची भुरगीं कशीं आमी जियेता तेन्ना जेजूक आमी मोगाचें गवाय जाता. हीच कृपा हो जेजू जर वेदीचेर येता, आमचे काळजांत येता, आपलो शाप तो आमचेर मारता, आपलेंच जिवीत तो आमकां दिता, तर ताचेंच जिवीत आमी जियोंक कृपा मागुया. Vedice punya sobre Afrikanza dovolta Sukaidu sorangele Jesus cabejoida Sukaidu sorangele Jesus cabejoida Utkacha mediavori Avkaruja gerota Kuhulsace tuce boli Jesus shatarona Kuhulsace tuce boli Jesus shatarona. म्हज्या भयणी बाबानो, ह्या म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागता. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मयने आमच्या एक भविष्यतेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानके. तातूंत सारा बापा तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या, दया करून आमचें पातकां बोगस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितोर निर्मळ जावं दी.
आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवीन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताचे सोवे सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमा सोमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय सैमान बरो देव तो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपल्या रगत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणेक जिविताचें कारण केलय तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबाराचो स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीत सर्वेस्पराचे उत्सर्गीत बाबा परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस दियात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली ताका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस दियात आनी खातलें पियेत ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीत कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्यार तुमचें आसा आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासा बरात दुसरो उदगार उच्चारून भावार्थाचो गुटपूर गुटुया सुमया जेजू आमी ओंडो खाता आनी कालसेंतलें पियेता तितले पावची तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समोर घेता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खीक तुजे विस्तारले तुजे पवित्र सुवेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका भोगान वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यार ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन कोविड-19 पिडेन कश्टवतल्या भाव भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार नारे देवाची माई सांगाती तिचो पती बागेवन धरून दिता आनी सोद काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन सुसेवास बागेवन फ्रांसीस शावेर बागेवन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे वरवीं त्याचे सुसादा त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. प्रभूच्या पावन बिनानो जितले पावटी आमी मिसाचे पेटयेंत वांटो घेता
आमी आमकांच उगडास करता की आमी देवाची भुरगीं, जेजूची पाटलावदार आमी. आनी उगडास एकदम गरजेचो, कित्याक आमकां आमी उगडास करता तेन्ना आमचो जिवीत उपरांत देवाच्या मोगाच्या भुरग्या सारकेलें जाता. दर घडयेक हांव उगडास करता की म्हज्यान जेजूचें सैम आसा, ताचें रुपणें आसा, तेन्ना घडये आमच्यो करण्यो देवाक मानतात तसल्यो जातात. रोच उगडास दर घडयेक आमच्या काळजा मनांत सांबाळून देवाचीच भुरगीं कशीं आमी जिवंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां तांड्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बरो भाशणांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. आणि महिमा तुझे शासनाच्या शासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता. तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवी आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. देवाचे संसाराचे पाप काडले आमची काकूट. देवाचे श्री संसाराचे पाप काडले आमची काकूट. देवाचे श्री संसाराचे पाप काडले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. त्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. पण तुज्या मोगलाचे स्वरूप तूं भोव पवित्र संस्काराक हाजीर आसा म्हणून हांव सोप मानता. सगळ्या वस्तूंक हांव तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या ओपण्याक घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्काराक घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेर तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण ल्हानकायेन मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेगळयना, नाकोच तुका एकवटना. तुजे कडसून वेगळो सरून म्हाका कितेंच निर्मू नाका. आमीन. तुका देवा हांव उलो मारता, तूं म्हाका जाप दिताय. म्हाका कान दी, म्हजीं उतरां चीत दिवं नाय. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बोगोर स्वतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राजांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमा समेस्ताचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें बरोबर.
सोरपतबेदार आनी काकुटसारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तो अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाडायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक येवन हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागोवंक आमी तुजे सोडशे येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणातीत वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्याक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं आमेन. Hailea sonia bukiu danie, bunata santos borit vela, civitazo undoše un sematorum toiaxalia. Salole tuvena ca Jesus sonia, saučatke son usvar sonia. Kalsaniacha gelo darmo sortoduru kurmogaso Ailea somia bukiam tania Punata santos borit veta Civitazo undoše un sevacurum toiaxalia. आमच्या दोळ्या मुखार आसा तो बेश्टो सादो उंडो न्हय, तो उपकार देवाच्या पुताचो, आमच्या सोडवणदाराचो. तो उपकार हें आसणें जेजूचें. ह्या उंड्यान जेजूचें जिवीत हो उंडो न्हय, जेजूचें मांस. तो बेश्टोच आमी वेदीचेर दवरिनात. ताचें आसणें पिकोवणी, ताचें आसणें पदवेचें. हें ओळखून घेवन जेजू आमच्या मदें आसा. ताचें पदवेदार बोलवंत आसलें तें आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार ताका दिवंक.
मोगळ्याचे येशू आमी तुका आर्गां दिता ह्या आयच्या दिसा पासत हे घोडये पासत तुका आमी आर्गां दिता तुज्या आसणे पासत आमी तुका दिन वाचता आयच्या दिसाक हें सोत वळखून घेवंक आमकां आदार दिलाय आमी सगळीं रचना देवाची रचना मोगाची रचना तो मनीस उपरांत खंयच्याय धर्माचो जावं ल्हान व्हड गरीब गिरेस्त दर एकटो ह्या संवसारांत जल्मलोलो ताका देवान आकारला देवाच्या आसण्यांचो आनी आमकां तुज्या भावार्थ्यान अदिकूच ही ओळख खोलावंक तूं आपयताय कित्याक आमी आमकांच तुजी पाटलावदारां म्हणटा आसतना तुजें नांव आमी घेता क्रिस्तांव हांव क्रिस्त म्हजें सगळें क्रिस्त आसा देव आसा म्हज्यान म्हाका तुजें सोडशिल्लो वेगळो करूंक जायना ह्या बावतेजमाच्या दिसा देवाचो पूत आनी धूव हांव जाला तुजो पाटलावदार तुवें म्हाका केलाय पवित्र आत्म्याचें देव मंदीर हांव म्हजेर आसा तें रुपणें म्हजेर आसा तें बरोवप देवाचें हें वळखूंक आमकां आदार दी फुडें जायत खूब फावटी आमच्यो अस्कोतायो आमचें पातक अदीक मजबूतशें दिसता आनी हाका लागून आमच्या जिवितांत आसा तें बरेंपण चिड्डून उरता 100% तें जियोंक आमी पावनात नास तुवें आमकां उगडास केला तसो आमी आमकांच दर दिसाक उगडास करूंक आमकां आदार दी दर घडयेक तें हू आय एम is what you are for me. आनी हांवें ओळखून घेतलें जाल्यार थोडी हांव अदीक तुज्या मोगान जियोंक पावतलो पातक म्हज्या जिवितांतलें पयस करूंक शकतलो अस्कोतायो आमच्यो सगळ्यो आसतल्योच वी आर सिनर्स we have our weaknesses and we will have our limitations आमी हांगा थंय खाला पडटलेच पूण जेन्ना तुजी ओळख आमचे भितर अदीक रिगलोली आसा तुजें रुपणें आमच्यान शापलोलें आसा हें हांव नियाळीत अदीक हांव ल्हानवीक जातलो खालतिकायेन भरलेलो बोगसणें मागूंक बोगसणें घेवंक फुडें म्हाका इल्लें सोंपें जातलें म्हज्याच जिविताचेर नियाळ करून जें कितें वायट आसा तें पयस करूंक म्हाका आदार मेळटलो दुसऱ्यांक दुखोवचे सुवातेर गरजे भायर दुसऱ्यांचे खबरो करून नांव पिड्ड्यार करचे सुवातेर गरजे भायर आमच्या रागान आमच्या थेमान आमच्या कुटुंबीक लोकनीक जिवीत इबाडचे सुवातेर हांव तें सांबाळूंक पावतलो आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत खोश दूख आसाच आडकोड येतल्योच जिवीत आमचें जड जातलेंच आमकां कडेन मागता तें सगळें मेळचें ना जेन्ना म्हजो भावार्थ तुजेर तिरायता तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजें जिवीत फुडें व्हरतलें
आमी मागता जेशू ह्या पिडेंत सांपडलेल्या बाबा भयणां खातीर कश्ट जाल्या खातीर आमच्या भारतांत आमी हें लॉकडावन 5 म्हूण सुरू केलां पूण त्या बरोबर कितलो आंकडो वाडत वता अदीक आनी अदीक पिडा पेरावता आमच्या गोंयांत हें आतां कम्युनिटी ट्रान्समिशन लोकल ट्रान्समिशन हें सुरू जालें भियोवपाची गरज ना म्हूण सांगतात कितले पासून बरे आनी खरे उपाय घेतात काय आनी त्या पासून फुडें जबाबदारी न्हूच फकत सरकाराचीच आमची सरकार फुडें भाशणां करीत रावतलो आनी आपल्या हातांत उपाय आसात ते घेतात म्हणून सांगतलो आनी जायते जाणां घेतात दुबावना आपलोच जिवीत रिस्कार घालून ते पिडेंत सांपडलेल्या भावा भयणांची सेवा चाकरी करप सोंपें न्हय हें कम्युनिटी ट्रान्समिशनांतल्यान एक दोतोरूय आसा तोय सेवा करी वगडा जेशू हो आख्खो संवसार ही आख्खी पिडा तुज्या हातांत आमी घालता न्हयच फकत आमच्या गोंयांत आसलेल्या पिडेस्तां खातीर वा भारतांत आसलेल्या पिडेंत पडलेल्या भावा भयणां खातीर आख्खो संवसार भर जावं ब्राजील जावं अफगानिस्तान जावं रशिया वेगवेगळ्या देशांनी पिडेंत सांपडलेलीं बाबा भयणां नव्यो केसीस जे सांपडटात मोकळा जेसू आमची दया कर तुजी काकलूत आमचेर ओतय आमची पातकां बोगूस घडये जायत आजुनूय आमी आमच्याच वादेपणान जियेता भ्रश्टाचार करता इललिगलिटीज चालू दवरता हे सृश्टेक आमी दुखयता हे पिडेंत कितल्या मनशाचो जीव गेला कितल्या जाणांचे हालाबाल कॉस्ट वाडल्यात सर्वीस नोकरी कांयच ना एके वाटेन दुर्बळटो गरीब तो बाबडो दुखानी रडटा कश्टावता दुसरे वाटेन गिरेस्त ते पदवी आसलेले नाचतात आपल्याक पदवी आसा म्हणून लुटतात भ्रश्टाचार करतात घोडे पयशे फाटल्यान आसात घोडे पिडेचो फायदो घेवन आपलो फायदो चिंततात मोगळा जेसू असल्यो सगल्यो धाडण्यो पयस करून तुजें आमचें सवें आसा आमी देवाचेर रचना उपरांत खंयच्याय धर्माचो हांव जावं पूण देवान म्हाका रचला देव म्हजो धोनी हें ओळखून घेवंक आमकां आदार दी आनी असल्याच भावार्थान आमी एकामेकाची सेवा करूंक तुजी कृपा आमकां दी अदीक करून हे पिडेंत कश्टावतल्या भावा भयणांक तुजी घोटाय फावो कर बऱ्या काळजा मनाच्या मनशां उदेशीं आदार सहकार फावो जावंक मना उजवाडाय आमकांय आयती कर आमकांय उदार कर दुसरे तरेचे वायट ह्या संवसारांत दुसरे तरेच्यो आडकोड्यो उलचण्यो जावं वादोड मोड भुंयकाम हातूंतूय कितल्या लोकांचें अदीक दूख वाडलां अमेरिकाक कितले प्रोटेस्ट उनीत काडे खातीच्या मनशाक जिरुशी मारलो लोक उचांबड जाला
जावं तो काडे खातीचो, धवे खातीचो, कसले खातीचो रचना देवाची हे घडये थोडे फावटी वळखूंक विसरता, दारून जाता, आमी जिवेशी मारता एकामेकाक, कातरून उडयता. मोगळा जेजू, तूंच आमकां राख आनी सांबाळ. दुसरे वाटेन ही झुजाची मोडाय इल्ली इल्ली उप्रासतात. एकामेकाक समजून घेवचे सुवातेर राग वाडटा. दयाळ्यान हुस्को दाखोवचे सुवातेर आमच्या उतरांतल्यान आमचे देशाचे फुडारी एकामेकाचो गुन्यांव लोटतात. तूं दोनी ह्या संवसाराचो आनी आख्खे सृश्टीचो हें वळखूंक आमकां आदार दी. आनीक एक गवळी वरोस आमकां सुरू जाला. मोगळा जेजू, हे वरोस आमी तुज्या हातान घालता. तुमी म्हजे गोवाय. हो विशय दोळ्या मुखार दवरून हें वरोस, गवळीक वरोस आमी सारकेल्या. हे आमच्या गोंयचे दिवसाचेर तुजो आशिर्वाद घाल, आमच्या बिस्म साहेबाचेर, आमच्या यादनिकांचेर. कांय थोडे फिरगोसांनी ट्रान्सफर्स जाल्यात, थोडे जावचे आसात, फुडें फुडाराक जाय. वेगवेगळी जबाबदारी आमच्या हातांनी तूं दिताय. ती जबाबदारी बरे भाशेन पाडून तुज्या यादनिकांक कृपा आनी बोड दी. ही आमची फिरगोस आमी तुज्या हातान घालता. फिरगोशेंतलो दर एकलो घराबो तूंच तांचेर तुजी कृपा आनीक आशिर्वाद दितय. तुज्या देण्यांनी तांकां भर आनी ह्या कुटुंबांतले दर दूख सूख आमी तुका भेटयता. कांय आमची फिरगोशेंतलीं भावां भयणां ह्या लॉकडावना मदें सोंपून गेल्यात. कांय आमच्या फिरगोचेन बरो वावर करपी, आमकां आदार दिवपी. तुज्या गोपान सासणाचो विसव तांकां फावो कर. तांच्या दुखेस्त कुटुंबाक उजवण. आनी आमच्या दर एकाच्या कुटुंबांत आशिल्ल्यो आडकोड्यो, आव्हानां, सूख दूख आमी तुज्या हातान घालता. कांय जाणांनी आपणा पासत मागूंक आमकां विनंती केल्या. ह्यावूय भावां भयणांक तांचे कोश्ट, तांच्यो अडचण्यो, तांची मागणी, तांचे हुस्के कोटी आमी तुका भेटयता. तुज्या आशिर्वादान तांच्या जिवितांत खुशालकाय हाड, गोठाय हाड. आनी ह्याच तुज्या आशिर्वादान देवाचीच भुरगीं कशीं आमी जिवंक पवित्र आत्म्याची गोठाय आमकां फावो कर. संस्काराक इतल्या फोरत्या साश्टांगी नमन करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा धर्म नवो दवरता. सैमाचे विशय आमचे Gospodat Gochamukar Tirvadon Amco Pafar Soimvorte Vishoy Dinar Priticha Bapakamcha Zoitivon Putaktacha Morgojun Santonan Vonduya Vakanoyam Upsolyata Chekmodlom Mogacha Povitratmyam Samsarko Kalteponan Mandyuya Sasna
एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलाय. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सोडवणेचो फूड आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेत आनी ग्रास चलयताय सासनाच्या सासनान.